मोगेम्बो खुश हुआ. सुरगांची फाती माथ्याक गो, परमळ गांवांत फाकला गो. भांगर शिंगर कांय ना, फुलां बगर जायना. कोणें म्हाका विचारलें, गोंय म्हटल्यार कितें? म्हाका कोणी सांगात, हांव सांगो कितें? गोंयची कला, संस्कृताय, परंपरा, रीत, सण, इतिहास, गांव, रानां, शेतां, भाटां, फूल जावं पावस, हांव सांगो कितें? गोंयचे नाचकला, हस्तकला, चित्रकला, हास्यकला, हांव सांगो कितें? 2 जिल्हे, 12 तालुका, प्रत्येक प्रांत, प्रत्येक वाठार एक वेगळीच काणी सांगता. आमगेली कोंकणी भास तर एक लँग्वेजीच न्हय, एक emotion. Rest all languages are only for communication. दुसऱ्यो लँग्वेजीस तुका शिकच्यो पडटा. कोंकणी भास म्हटल्यार अनुभव घेवपाची आसता. दुसऱ्यो लँग्वेजीस भायर सावन तुज्या भितर येता. कोंकणी भास म्हटल्यार हांगा सावन भायर सरता. हेर लँग्वेजीस सूर आनी ताल शिकची पडटा. कोंकणी भास लय आनी चाल, ती तुज्या भितरूच आसता. तशेंच गोंयकारपण म्हणटा तें कोणाक तुमच्यान अशें दिवपा मेळना, तें अशें उबारपाचें आसता. गोंयकाराची खरी ओळख म्हटल्यारूच गोंयकारपण. बट समजपाचें कशें तूं गोंयकार म्हण? सांगता. तूं क्रिस्तांव जावन लेगीत देवळांनी नाल दिता. तूं हिंदू जावन लेगीत खंय खुरीस दिश्टी पडलो जाल्यार पाव रे सायबा अशें म्हणटा. ईदाक तूं ऑर्डर करिनासतना तुज्या घरान बिर्याणी पावता. तुज्या धर्मा भायलो तुजो घनिश्ट आमीग आसता. पिझ्झा परस तुका कालची कडी आनी पाव चड बरें लागता. गाळी मारल्या शिवाय तुगेली कसलीच फिलिंग भायर सरना. अरे पात्रांव, स्टँड काड रे, हे मोठ्या फिक्रीन सांगता. जर तूं मुखार पुलीस आसत जाल्यार तूं लायटी मारून वॉर्निंग दिता. क्रिकेट मारली जग, तूं एफसी गोवाक सपोर्ट करता. इम्पोर्टेड सोरो न्हय तर उर्राक, दुदशिरी आनी फेणी तूं व्हडा उमेदीन मारता. तुका दोतोरा परस घरान केल्ली गांवठी वखद ती बऱ्याक पडटा. गोमंतकाचो मूळ मंत्र कितें जाता तें जावं, सुशेगाद राव, हें तूं फॉलो करता. सायबा, ओय बाबूश, हुय, अरे बाय गो. भाऊ, ओ भाऊ, चेन रे, चेन ओपन आ मरे तुझी. चेन ओपन आ रे. हे फोदेला रे, कितें उलयता रे अशें? च्या, आबा. ओगे राव, कितें उलयता रे? अरे पात्रांव, खंय मार्केटीन वता? म्हाका मातसो ते सर्कला कडेन सोडटा. उज्जो बाबा. Who is my favourite hero? Favourite hero, favourite hero who? John बाब डिसिल्वा. कसलो गोंयकार रे तूं? हा? अरे, which is the best state in the world? Goa मरे. These ministers, I tell you, they are like this only, man. You don't know Konkani? गाटी मारे तूं. अरे, today I had fantastic five star food at home. शीत कडी, रायस आणि सोलकडी वॉज ऑल्सो there. कितें, you don't know what is solkadhi? गाटी मारे तूं. You know who is my superhero? Manohar Bhai Parrikar. अरे, which is the best street food in the world? Roast omelette. I'm telling you, no. Don't make मस्ती. It is so colder today, man. अगे, भुरग्यांक माणयेर घे गे. गाणीन गेलो तूं. अरे, एक काम कर, हांव तुका एड्रेस सांगता. गो स्ट्रेट, टर्न वांकडो, जालें मरे. एक विनवणी, आमगेली भास कोंकणी कितली समृद्ध, कितलो मोठो ताचो शब्दकोश. मागीर सगळी वापरात मरे, अर्दी कित्याक वापरता? ताचो अर्थ कसो लागता? सांग बाबा, घेतलो विस्की? आगे, कशे दिले हे दोन बांगडे? सांग, आवडलो तुका? अरे, आयज कितें काडला नंबर? तूं म्हाजो घे पळोवया नंबर. अरे, हाणें फाटसून हाडून मारली ना रे गाणी गाडीक. अरे भाऊ, मदीं कित्याक घुसता? भाऊ, मातशें दिता पेन? एक सत्य घडणूक सांगता. मिस्टर आनी मिसीस बोरकार आनी ताजी धाकली धूव मिशा. कसली बाई अपेक्षा ती खबर ना, पूण ताजें नांव मिशा. ती आमगेली शेजारी. आमचें घर सामकें तेकून, एकूच वॉल. म्हटल्यार कशें, मिसीस बोरकारान कितें रांदलें तें आमच्याच घरांत रावन सांगू येता. एक फावटी मोठो भयंकर प्रसंग घडलो. हांव आनी डॅडी घरा आसले. इतल्यान मिसीस बोरकाराचो आवाज आमच्या कानार पडलो. आयकता, मातशी चड्डी काडून दिता सुकूंक घातल्या ती? हांव घालपाक विसरलें. हें आयकना फुडें हांव आनी डॅडी जाले घट. मागीर आयकूंक आयलें, मिशाक मिसीस बोरकारान चड्डी घातल्यात आसतली. आमकां कशें कळटलें? लक्षांत दवरात, गोंयकारांचो मूळ स्वभाव कोणाक फटोवपाचो आसना आनी जो फटयता तो मुळात गोंयकार आसना. म्हटलें गेलें वता, वेळ सामको पेडेर आसा. लोक कितें म्हणटले? एक्चुली पेडेर लोकांचो स्वभाव जाला, वेळ बेश्टोच बदनाम जाला. तर हें आशिल्लें म्हाजें ऑब्जर्वेशन ऑन बींग गोंयकार. जर तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, कमेंट, सबस्क्रायब करपाक विसरू नका. जय गोंय, जय कोंकणी. निवळ मोग. नतमस्तक. देव बरें. जायना लायतो चामटो म्हाका गो. मोत्याची राणी कोतांगो, मणकाची रास दितांगो. हो मारीत म्हाका गो. आगो, ताका पडला तुजें.